The Congress party office bearers under the leadership of Girish Chodankar visited Sher Melaulim village to congratulate and felicitate the proud villagers for their courage, unity, dedication, commitment, fighting spirit and love for the motherland and nature. Here's what the Congress leaders said. जरी पयर केसीस घातल्यो तुमचे बरोबर तेंचेरूय 307 म्हणजे अटेम्प्ट टू मर्डर घातलो. कोणा खातीर, कसो मर्डर करता? म्हणजे भाशणां करप हो मर्डर जावपाक शकता? म्हणजे भाशणांतल्यान कोण मरपाक शकता? भाशण करून कोणा कोणा कोणाचेर जिवनाचेर हल्लो करपाक शकता तें पयल्याच फावटी आयकता. व्हिडिओचेर सगळ्यांक क्लियर जाल्लें आसा आनी कोर्टान इमिजिएटली बेल, एंटिसिपेटरी बेल दिल्ली आसा, म्हणून आमी कोर्टाचे आमी धन्यवाद करता. आनी तुमच्या संघर्शान आमचो पक्ष पूर्णपणे आसा. आमकां कसलेंच राजकारण करपाचें ना. देव बरें करूं. शकता, पूण तुमचें धाडस, तुमचो आत्मविश्वास, तुमची ताकद इतली आसा की तुमी खंयच्याय पार्टीचे लोक हांगा येयले आनी तुमी सांगले की आमकां मतां दी म्हण तुमी मत दिवचे ना. तुमचें मत हें तुमचें मत आसतलें. तुमचें मत हें तुमचें मत आसा. तें मत कोण विकतें घेवंक शकना. ते मतान तुमचो स्वाभिमान आसा आनी त्याच खातीर आमी म्हणटा, आमी जे येयल्या, आमी तुमचे कडेन मत मागूंक येवंक ना. आमी तुमचे कडेन पॉलिटिक्स करपाक येवंक ना, आनिकूय येवचे ना पॉलिटिक्स करपाक. ह्या विशयाचेर आमी तुमच्या बरोबर ठाम आसा, ठाम रावतले. तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट, तुमकां सगळ्यांक नमन. हांव मानता की सगळ्या पक्षाच्या सगळ्या लोकांनी, सगळ्या एनजीओ, सगळ्यांनी येवन तुमकां तेंको दिलो, पूण खरें जे श्रेय वता ते सगळें तुमकां आनी तुमकां वता. आनी हेच्या फुडें हांव तुमचे कडेन मागता की प्रत्येकान जशे तुमी आज पर्यंत जी एकवट दवरल्या, जरी भायले फोर्सीस येवन तुमकां फोडपाचे प्रयत्न केले, तुमकां आमिशाय दाखयल्या आसतली तुम Subscribe to Goa First News and Entertainment channel and click on the bell icon and never miss any update.